वेव्हार बाबती म्हणून मातशें एक इफ यू कॅन थोडक्यान सांगचें. कितें ब्लँक जालें? हांव एका विशयान हय ना गावल्या म्हणून तुमकां विचारलें. रेडी आसा? घराचो हेड जो आसा पळय ताका विचारूंक जाय. ना मात तुमचें कितें आहा? म्हजे कडेन प्रपोजल आयल्यार येदीकेर विचार करप. पूण अशें आयकलां की तुमी रेडी आसा म्हणून. धरपाक हरकत ना. सो यू आर रेडी? धरपाक हरकत ना. ना बट यू आर रेडी? येस येस यू आर रेडी. तुजे तुका फूल उत्तर दिवया. आनी फुडें प्रश्न ना. 27 घर वापसी. आतां 27 न्हू 26 म्हणटा तो. आयजूच आमी 25 आहात मरे. 25 सॉरी 25. चला चड उशीर जालो दिसना तुमकां? चड लेट जालो? आतां बेगीन जावपा जाय म्हणून? अशें कांय ना. प्रत्येक गजालीक वेळ आसता. वेळ आसता. मुहूर्त म्हणटा तो तुका खबर जावं. आमच्यान मुहूर्त आसा त्यामुळे त्या मुहूर्ताक जावन वता. ओके. At this situation, how do you see BJP in Mandre? ना हांव घरा भायर आसा आनी घराचेर कमेंट मारप हें योग्य न्हय. भितर सत्तलान मागीर सगळें उडयलें. मागीर तुमी विचारल्यार मागीर सांगता बरें. सो ती राग त्या सांगपा खातीर हें आसात जर म्हजी जबाबदारी आसा जाल्यार सांगेन हांव. ना राग तिडक बा सगळीं काडटलो मागीर तूं? ताक नासता. ना बिकॉज कोणें म्हाका भायर घाला. आनी एक फॉर्मर ना ते उलयना. सिट्युएशन एज फार एज मांद्रे इज कन्सर्न. किंवा थोड्यांनी म्हटलें तिका रस्ते सारके ना, हें पाड घातलें तें पाड घातलें आदल्या आमदारांनी. तुमी छापून हाडला. छापून जर तुमी हाडला आनी आसा तें आसा न्ही. हांव सांगतो गुळगुळीत आहा म्हणून. ती म्हजी ते गाडी पळय ती कशी हें जाल्या ती पळय जवळ तेजे कडेन कळटा न्ही. The present MLA performance, how do you judge the present MLA performance? तुमकां चड खबर आसता. ना पण तुम्ही बी आले सर. ना रे हय पळय जे म्हज्या जाग्यार तो आसा त्यामुळे बाय शुड आय. इट इज फॉर पीपल, इट इज फॉर इलेक्टोरेट टू डिसायड. पूण ते दिसा तुमच्या वार्तालाप जाले, तुमी दोगूय बराबर बसले, जेले बेले बरें उलयन मोगान उलयले. हें पळय चवथीक आमी एकामेकागेर वता तसो तो बाबडो मागीर आयलो. तो आयिल्लो त्या वेळार हांव जेवपाक बसलो. त्यामुळे अरे तूं बसता हय येवन बसलो तो बसतकीर फोटो काडले. ताच्या बरोबर जो दुसरो भुरगो आसता पळय तो रोखडो फोटे काडटा. म्हटलें फोटो काडलो. म्हटलें हो फाल्यां आसा आमी पेपरार म्हटलें आनी आयलो तो पेपरार. पूण तुमी दोगूय आमी न्हू. गुड. Parfikar sir, how you see the law and order situation? Because one